पाकोसो संसाराचो उजवाड तूं काडूंक धांवडावचो समाधान येसो प्रकाश पाकोसो तुका मेळो काशीताव अत्मीक सकत जाले ताव तुका मेळो काशीताव आत्मीक सकत जाले ताव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अंतरिताव आराधना आराधना स्वामी सक्रमेंता भक्ती मनान कालत्या काळजान करताव तुका नमान करताव तुका नमान मोगाळ भावन आनी भयणीनो जिवीत दिवचो जिवीत असो दातार आमा हर एकल्यांक मोग आसो आमकां सदांच सांगात दिवचो आमचो राय आमचो सोडवंदार जेजू क्रिस्त आज ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मुखार आसा दिंबेर आमी आसाव ताका मन भोवन खालती मान घालून आमी दिंबी घालून आसाव कित्याक तो आमचो सोडवंदार जावन आसा भावन आनी भयणीनो एक घडी मावन रावया हांव आयलां जिवीत दिवच्याक म्हणलो जेजू त्याच जिवीत दिवच्या उंड्यांत आमचे मुखार आसा हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो म्हणून आमच्या विनाशी कुडीक अविनाशी जिवीत असो बरवो सोतो दिता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जीव दितल्या जीवदातारा लागीं थोडो वेळ आमची खासगी गरजो सांगून आमचें कितें रडणें आसा आमचें कितें उलोवणें आसा ताच्या मुखार सांगून आमी थोडो वेळ करसिया ताच्या जिविताच्या जरी थावन ससनीक जिविताची उधाक देणे आमी सोडया मोकाळा जेजू आमी जायते उलोवंक सकना हांव तरी आमच्या जिवितांत आमी कितें सांगूंक आसा तें आमी सांगच्या पयलेंच तूं जाणाय जेजू पवित्र ताबर्नाकलांत तूं आमचें सांगता आमचे खातीर तूं राखून आसा आयल्लो जेजू आज तुजे मुखार आमचें काळीज आमी उगाडता तुजे मुखार आमी दिंबेर पडून संतोश पावता हांव जेजू मोकाळा जेजू तुजे लागीं आमी येवंक आशेता तुजे सांगाता रावूंक आशेता दादोशी जावंक आशेता कशें उदकांत मसलेक उदका भायर रावंक कश्ट मारतात की तशें सामा क्रिस्तांवांक तुका सोन रावंक कोणी सारकी उखोन बोगता कश्ट मारतात आमच्या दोळ्यांत हांव दुखांच देंवता जेजू तुजे वेणे आमकां कितेंच करूंक जायना जेजू तुजे थंय तुजे सांगात आमी उलयल्यार आमचें काळीज रुंदाता आमच्या काळजान संतोश भरता आमकां एकलो आसरो दिवचो आमकां सांबाळचो एकलो आसा म्हणलें एक बोगाप आमकां भोगता जेजू मोकाळा जेजू सबारपटी आमच्या जिवितांत आमच्या सुखीद्वारे आमी घरच्या कर्तव्यांद्वारे संवसारी वाटण्याक लागून आमचे तुजे तान पयस केल्या जेजू आज तुका आमी नमान करतना तुका आमी पळोवंक आशेतना तुजें आमी दर्शन घेवंक आशेतना पयल्यान पयलें आमचें सर्व उणेंपण तुज्या मुखार सांगूंक आशेता हांव जेजू मोकाळ भावन आनी भयणीनो आमी हर एकलीन जेजूक पळोवंक हांगा आयल्या जर आमकां दिंबी घालूंक जाता तर या बसून तरी आमच्या मुखार सक्रामेंतांत आसल्या ते जेजूक आमी पळोवया अंतस्कराच्या दृश्टींत आमी ताका पळोवया
खंयच्या कारणाक लागून जेजू आज ह्या सक्रामेंतांत आसा. इतलो व्हडलो जेजू ह्या हुंड्यांत चिडोवन कित्या खातीर रावला. स्वर्गा संवसाराचो धनी कित्या खातीर सर्गा आनी संवसारा मदें कुर्सार खाळटा. भावन आनी भयणीनो, थोडो वेळ आमी ह्या जेजू विशयान चिंतया. कित्याक सगळो दीस तो आमचे खातीर चिंतून आसतना आज थोडो वेळ त्या जेजूक आमी दिवया. जल्मांतान आसून म्हणसर जेजून आमचे खातीर सर्व केलां. आमी चिंतनांतले बरी आशिर्वादां बेसांव हर एकल्यांचेर तो वतून आसा. त्या जेजूक खुद्द सावन आमी पळोवया. आमी हर एकल्यांक आयिल्ल्या ताचें दर्शन घेवंक, ताचे तान बेसांव आपणावंक, आमचीं दुकां गळोवन ताचे लागीं आमी विनंती करूंक आमी हांगा आयिल्ल्या. भावन आनी भयणीनो, जेजू संवसार जिणी जियेतना सबारसन ताका पळोवंक आशिल्ले, सबारसन ताका आपटूंक आशिल्ले, सबारसन ताचे कडेन उलोवंक आशिल्ले, सबारसनाची पिडा ताचे तान गूण जायचे म्हण ते ताचे लागीं हारी हारीन येतले. पळया जाकेव सोम्याक पळोवंक मोठो जाल्यार तो रुखाक सोडटा. एक नितळ काळजान तो आम सोम्याक पळयचें म्हणलें एक बरें बोगाप ताचें तें आसता आनी तो सोम्याक तो पळयता. मात न्ही, जेजू क्रिस्त ताच्या घरा वेता, ताचे सांगाता रावता. तशेंच भावन आनी भयणीनो, मागदलाची मरी जिवान जेजूक पळोवंक आशिल्ली, सुगंध द्राव्य व्हरून ताका पळोवंक ती आशेता. नितळ काळीज जे थंय आसलें, म्हाका म्हज्या सोडवणदाराक पळयचें, जिवन तो जाला कसो आसा म्हणलें पळयचें म्हणलें तें बोगाप ताचें तें आसलें. आनी जेजू ताका तिका बेडता. हेरोद राय बऱ्या काळजान तो जेजूक पळोवंक आशेवना, मोसरान तो जेजूक पळोवंक आशिल्लो, जाल्यार एक क्रिस्त ताका पळोवंक मेळोना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो क्रिस्ताक पळोवंक बारीस आशिल्लो जाल्यार क्रिस्त ताका पळोवंक मेळना, कित्याक ताचें तें बरें काळीज नातलें. भावन आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या हर एकल्यां कडेन बरें काळीज आसा. सावन तें मेळ्ळें आसलें जाल्यार ह्या जेजूच्या मरण आनी जिवनपणा मुखांतर, ताच्या कुर्सार आपणाक समर्पण दिल्ल्या मुखांतर आमची सर्व पातकां ताणें पुसून काडल्यांत. ताच्या खोडवळाच्या त्या अमोलीक रक्ता मुखांत आमी हर एकल्यांक ताणें दिलां. नितळ काळजान आमी आज हांगा आयल्या. ह्या जेजूक आमी वेंग मारया, ताका आमी पळोवंक आशेवया, ताचें दर्शन आमी घेवया. आमचें तें आसलें सर्व उणेपण, कश्ट, आकांत, निरासपण, बेजाराय हें सर्व जेजू लागीं आमी सांगया. ताचें तोंड बेसावान सोन घेया. तर मोगाचें न्हू, एक बरें पॉस्चर आमी बसल्या कडेन आमी घेवया. खंयच्या संवसारी राटावळींत आमी मेतेर सावचें नाका. आमच्या मुखार आसा हें पवित्र सक्रामेंत. ह्या सक्रामेंतांत आसा पवित्र जेजू. धळेतांपणू त्या जेजूचें पिंतूर आमच्या मुखार हाडया. कुर्सार तो उमखळोन आमी हर एकल्यांक घामान रक्तान बुडल्या त्या मुखामुळा मुखांतर तो पळयता. म्हजीं भुरगीं आज म्हाका पळोवंक आयल्यांत, म्हाका मेळोवंक आयल्यांत, म्हज्या लागीं उलोवंक आयल्यांत. आज तांकां हांव आयकता. तर मोगाचें आमी त्या जेजूक आमी पळोवया. गीत गाता आसतना ताचें दर्शन आमी घेवया. ताचें दर्शन घेतलें, सबारसन बरें जालें, नितळ जालें, तांच्या काळजान संतोश भोगलो. तो संतोश आज आमचो जावं दी. तुझे लागीं आयल्या येसू मिया, तुझे लागीं आयल्या येसू मिया, तुझे लागीं आयल्या येसू मिया.
आयल्या येसू म्या तुझे लागी आयल्या येसू म्या कृपे सागोरा दर्शन दी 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 तुझे लागी आयल्या येसू म्या तुझे लागी आयल्या येसू म्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या येसू म्या तुझे लागी आयल्या येसू म्या मुखार बोन आनी भयणीनो आमचे खातीर कश्टलो जेजू आसा आमचे मुखार आसा ताचें दर्शन आमी घेवया जेजू तावन साबार जाणांक बरें जालें साबार जाणांक जेजून बरें केलें जाल्यार जेजू कश्टातना साबार जाण ताका पळोवन हांसले दोगांय त्या जाणांनी ताका कुरिसोवन ताच्या मुखामळ पुसून ताका खूब मोग केली जेजूचे रडणें आयकून कोणून सुनातले जेजूचे विळाप आयकून कोणून सुनातले तुझ्या मात सगळ्या मुखामळार घाम देवताना ते पुसूंक कोणून सुनातले केवल दोगां सोरा मदें जेजूक खाळयले भावन आनी भयणीनो इतलो उदार जेजू आमच्या मोसराद्वारे आमच्या हग्याद्वारे आमच्या स्वार्थाद्वारे आज कुर्सार उमखाळोन आसलो जाल्यार जेजू जायते वंचालो पुनर्जीवनपण जावन आज आमच्या मुखार उंड्यार पार आसा ताचें दर्शन या राया सर्गींच्या दर्शन दी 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 तुझे लागी आयल्या येसू म्या तुझे लागी आयल्या येसू म्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या येसू म्या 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 भावनाने भयणीनो जेजू लागीं आमी आसा ताचें दर्शन आमी घेतलें मोगाच्यान सोम्या जेजून आमी हर एकल्यांचो मोग केलो आमच्या सगळ्यांचे रसान सोम्याच्या मोगाद्वारे जालें जेजून आमचो इतलो मोग केलो की आमकां कुसोंक ताणें सोडूना पातकांच्या कोणान पडोन तेंच कुसोंक आमकां सोडूना
हात धर आम्हा हर एकल्यांक वयर हाडलें आमचे सोडून हे पासत सगळे कश्ट ह्या जेसून भोगल्यात आज आमच्या जिवितांत इल्लें दूख भोगतना इल्ले कश्ट आमच्या जिवितांत येताना आमच्या कुटुंबाक आमच्या समाजांत या आमच्या घरांत इल्लें बेजार आनी निरासपण उपसातना आमी दुखां गळयता भावन आनी भयणीनो जेसू लागीं जो कोण पातयेन येता म्हाका मागच्या पयलेंच मेळटा म्हणल्यार भावार्थान तो येता खंडीत जावन तो जेसू ताका दिता आज आमी हांगा जेसू लागीं आयल्या सबार आमच्यो गरजो घेवन आमी आयल्या जेसू लागीं आमी मागया कोणाय तो रित्या हातांनी फाटीं धाडिना हर एकल्यांक आयिल्ल्यांक तो हात भरून आशिर्वाद दिवन तो धाडटा पळया पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें तर इस्रायल पोरजा आरण्यांत चलता आसतना सोमी तांचे सांगाता गेलो उदक नासल्या वेळार तांकां खडपातान उदक दिलें भूक लागल्या वेळार मान्न ताणें दिलें वतान ते चलतना तांचे वयल्यान तो सोमी घेवन तांकां आसरो दिलो काळोखांत उसवाड जावन तांचे तो काळोख ताणें पयस धांवडायलो भावन आनी भयणीनो पिडेन मरतना कुरीस जावन उबारन तांचे तावन लोकांक साल्वासांव मेळ्ळें तांची पिडा शिडा गूण जाले ते मेल्ल्यांतले बचाव जाले हर एक रितीन ह्या देवान सर्व इस्रायल पोरचेक राखून व्हेलें ताचो सुपूत जेसू क्रिस्त सगळ्या मनशा कुळाक सोडवून दिवंक साल्वासांव दिवंक ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वेळार ताका कशें आमी चलयलें आज जेसू आम्हा हर एकल्या खातीर रडोवन आसा मोगाच्या न्हू कशें आमच्या जिवितांत कश्ट आकांत बेजार आनी निरासपण या आमकां इल्लें कितेंच कांटे लागतना दुखतागी दुखां गळयतागी तशेंच आज जेसू आमचे खातीर आमचे वरवीं तो रडोवन आसा आमची दुखां पुसूंक आमची कुटुंबादारां आसात आमची दुखां पुसूंक सक्रामेंतांतलो जेसू आसा जाल्यार जेसूची दुखां पुसूंक कोण आसात भावन आनी भयणीनो जेसू कित्या खातीर रडता जेसू रडता कित्याक म्हळ्यार जेसून अशें ह्या सक्रामेंतांत सबारपणी ह्या सक्रामेंताचो बेपारवो आमी क्रिस्तांव करता हो तो मान गौरव ह्या सक्रामेंताक आमी दिना जेसू रडता कित्या खातीर जेसू एकलोच आमी सोडता त्या खातीर तो रडता कशें सबारपणे हांगा एक सुरपण भोगतना आमकां आमचे कश्ट दुख आयकूंक कोणी ना म्हूण भोगतना आमी सबारपणी जीव घात करीचे ह्या गुळयो काणकी कितें नाना रितीची चिंता आमच्या मोतीन देतात जाल्यार जेजू आजुनूय एक ह्या सक्रामेंतांत आसतना तो रडोन आसा कितलें भोगाप ताका भोगाचें कित्याक आमच्या मनशा कुळा खातीर ह्या जेजून सर्व कस सोंसले जाल्यार आज जेजू जे कस भोगतना आमी ताका कुमोग करूंक ताचे कडेन उलोवंक ताका इल्लो वेळ दिवंक आमी मुखार सरना त्या खातीर तो जेसू रडता जावं पुरो ह्या संवसारींत पार्टी करूंक गम्मत करूंक आमकां पुरसत आसा जाल्यार जेजूच्या सक्रामेंतांत भेटोवंक या मेळोवंक आमकां पुरसत ना ताच्या लागीं इल्लो वेळ करसूंक आमकां पुरसत ना त्या खातीर जेसू रडता मोखाळ भावन आनी भयणीनो जेजू आमी मनीस आमी क्रिस्तांव जेजू सरशीन थोडेच फुटी येता कश्ट येताना आकांत येताना ह्या हप्त्याक हेपटी मिसाक आमी भाग घेता जाल्यार जेजू आमचे खातीर सदांच तो राखोन आसता सबारपणी आमी एक आयताराचें मीस केल्यार आमकांच एक क्रिस्तांव सामर्थ आमी जेल्ले बरोबरलें काम केल्ले बरी आमकां भोगता जाल्यार हे मोगाचें न्हू हें भोगाप आमच्या मोतीन येतना जेजू आमचे खातीर रडता दिसान दीस तो आमचे खातीर देवा कडेन विनंती करनासतना आमी केवळ हप्ते हप्तीन ताका भेटल्यार खंडीत जावनी जेजू बरें दिसना भावन आनी भयणीनो गेत्सेमानी मळ्यांत गोरवांच्या गोट्यांत जेजू रडुल्लो
जाल्यार कोण एकलो भेट करूंक येनासतना जेजूक एक सुरो सांडल्या वेळार त्या सीगर जेजू टाबरनाकलांत जेजू आमचे खातीर रडता. लाजराच्या पोंडा लागीं जेजू रडलो जाल्यार साबारपणी सुनो पुसून काडलेल्या पोंडा बरी भायल्यान सोबीत दिसून भितरल्यान कुसडायन भरलेल्या आम्हा क्रिस्तावां खातीर जेजू रडता. जेरुसलेमा खातीर जेजू रडलो जाल्यार साबारपटी जेजूचे मोगाचे आपोण इन्कार करन जेजू लागीं येवंक आयकनातल्या सर आमच्या आत्म्यापासून जेजू रडता. जेजू आमकां विचारता म्हज्या भुरग्यान कितें हांवें सूख केल्या. तुमचे खातीर कुर्सार मरण पावल्लें म्हजी सूगी. तुमचे खातीर चड रितींच्यो केबडायो हांवें भोगल्ल्यो म्हज्यो सूगी. तुमचे खातीर कालवरी दोंगर हांवें त्यो बळादी कुरीस घेवन चलुल्लो म्हजो सूगी. कित्याक म्हाका मेळोंक येनात. हांवें तुमकां इश्ट म्हूण मानून घेतलें जाल्यार तुमी म्हाका एक वैरी रितीन कित्याक पळयतात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, नाना रितींनी आमी जेजूतान पयस केल्या. नाना रितींनी आमी जेजूक आमच्या कुशे प्रकार ताका चलयला. जाय जाताना ताका भेटचें, नाका जाल्ल्या वेळार ताका फूट करन आमी वेचें. असलें बोगाप, असलें खोटें चिंताप, असलें थोडी खोटी करणी आमी करन सासांव. जेजू आमचे खातीर सुरसुरता मोगाचें न्हू. कितले कश्ट जेजून सोंसले. आम्हा क्रिस्तांवांक क्रिस्तांव सामर्थ राखून व्हरूंक येदी व्हडली पवित्र सभा बांदून हाडूंक जेजू कितलो कश्टालो. जेजूचे आपोस्ताल शिस जेजू सांगाता आसले जाल्यार जेजू कुर्सायतना ताका मरणाची शिक्षा दितना सर्व शिस दुस्पटले. जेजू तांचे वरी रडता, बिरमोत पावता, पवित्र आत्म्याक धाडटा, तांकां सांगाता हाडटा आनी पवित्र सभा बांदता. आज आमी सर्व पवित्र सभेचे सांदे आमचीच दुखां घेवन जेजू लागीं आयल्यार पावना बगर जेजूची दुखां आमी पुसीचे. आमच्या मदें साबार जण आजुनूय जेजूक इन्कार करनासात. सक्रामेंतान जेजू ना म्हणलें बगप साबारांतय साबार आमच्या क्रिस्तांव भावांतय भयणींतय आसा. तें तांचे तावन आमी नापिल्स करीचे. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, केदळा आमी हेरांची दुखां पुसतांव. केदळा आमी हेरां खातीर मागता दोडत्या मापान आशिर्वादां बेसांवां आम्हा हर एकल्यांक मेळटा. आज आमी जेजूची दुखां पुसून आमचे तांसलो तुवाल आमी भिजयल्यार मात्र आमची दुखां पुसूंक जेजू तयार आसा. आज आमी कश्टांत हांव निरासपणान आसांव. आमचे ती भावार्थ दंडळटा. कश्ट आखांत येतना आमकां कितें करचें म्हणलें चिंताप आमच्या मोतीन भोगता. कितेंच नाका म्हणलें बोगाप आमकां जाता. साबारपणी आमची क्रिस्तांव सामर्थ आमी सांडून भायर येता. साबारपणी संवसारी वडण्याक लाभदून आमी जेजू क्रिस्ताक विरोध, ताच्या विरोधाची कामां आमी करता. हे सर्व जेजू ह्या सक्रामेंतांत हांव पळयता. तर मोगाचें न्हू, आज आमी कश्टांत हांव तर कारण जेजूने आमीच आमचे ती लाचार जाल्लो तो भावार्थ, आमची निर्फळ जाल्ली ती जिणी जेजून उदंड मापान आमी हर एकल्यांक मोगान भरलां. काकूळट आमकां दिल्या. आमी कशें हेरांक बोगसूचें म्हूण जेजून शिकयलां जाल्यार तेंच बोगसाने दिस काकूळट तसो मोग आमी हेरांक दिला गी. आज आमी जेजू लागीं रडोन तंड पडोन वळवळोन आमी जेजू लागीं येता. म्हाका बचाव कर, म्हाका राख, म्हाका सांबाळून व्हर, म्हजे तायले सर विघ्नां म्हणजे तान पयस कर. हें आमचें हर एकल्यांचें मागणें जावन आसा. जेजू आमकां आयकता मोगाचें न्हू.
कितली आमी पातकां केल्या रे, कितलें खोटेपण आदारला रे. जर जेजूचेर आमी पातयेनी दवरून पाटी ताचे लागीं आयल्यार खंडीत जावनी आमकां हर एकल्यांक तो आशिर्वादांनी भरता. पळया पेद्रू जेजूक 3 फावटी नेगार केलो. आपली सुकी वळखात आनी जेजू ताका आराम धरता. तर मोगाचे न्हू, आज आमची जिणी इतली पात्रां बरी जाल्या तर आमच्या जिणेंत आमी कितें करचें म्हणलें चिंताप आमकां मतींत येना तर, आमचीं भुरगीं बाळां आज आमकां आयकना तर, आज आमची आवय बापूय आमकां बऱ्या रितीन पळयना तर, आज आमचीं भुरगीं आमचीं तरणाटी भुरगीं आज आमकां विधेय जावन चलना तर, आमी करच्या कामांत आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळना तर हाका कारण आमीच जावन आसा. जेजू थंय आमी संतुश्ट जावना. जेजून केल्या सर आशिर्वादान दिल्या सर बेसावांत आमी तृप्ती बगुना. ताचे की वर्त आमकां जाय, चड आमकां जाय म्हणलें एक बोगाप आमच्या मोतींत उदेलां. तर मोगाचे न्हू, आज सर्व आमचे कश्ट, सर आमचें उणेपण निरासपण, कितें सकट बेजाराय आसा, कितें सकट पातकां आसात, कितें सकट कश्ट आमच्या जिवितांत आसात, ते सर्व जेजूच्या पांयां थळां आमी दवरया. तोच एकलो आमचो रचणार, तोच आमकां हर एकल्यांक सांबाळटा. कसलेंच विघ्न आग्नवरां वादळ आमच्या जिवितांत उठल्यार तोच जेजू आमकां राखता म्हणल्यार आमी बरोबर दवरया. या पवित्र वेळा जेजूचें दर्शन घेवन ताच्या रडण्यात आमी भागीदार जावन आमचे रडणे आमचे विलाप जेजूक समर्पिताना सर आमचे कस ताच्या मुखार दवरया. आमची जिणी अशी कित्या जाल्या जेजूचो येवकार आमच्या काळजांत आमी मागया. हें गीत गाता आसतना मोगाचें न्हू, कितले पयस आमी जेजू थावन गेल्या जाल्यार कितले पयस आमी येताना तितलेंच पयस जेजू आमचें सांगता आमचे फाट धरून येता बऱ्या गवळ्या मुखांत. आस जेजूचेर जेजू सांगता आमचे सर्व गरजो आकांत, आमचें निरासपण, आमच्या कुटुंबांत जावचे हर एक प्रॉब्लेम, आमच्या कामांत आमी बगची ती अत्राप्ती, हे सर्व जेजूच्या सांगात आमी वांटून घेवया. मावन रावता आसतना हें गीत गाता आसतना आमच्या जिवितांत कितें सकट सांगूंक आसा, कितलें सकट दूख आमी गळोवंक आसात जेजूच्या पांयां थळां ती गळोवया. कशें त्या मायेन आपल्या दुखा मुखांत जेजूचे पांय धुले की तशेंच आमचे सर्व दुखा मुखांत जेजूचे पांय आमी पवित्र करया. खंडीत जावन तो आमकां आशिर्वादांनी भरतालो. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मौन रावन आमचे कश्ट, गरज्यो, आकांत, आमचें सर्व पातकां, निरासपण, खोटेपण, आमच्या जिवितांत आमी वयले हर एक बळादी कुरीस जेजूच्या पांयां तळां दवरता आसतना हें गीत आमी गावन आमकांच आमी संतुश्ट जावया. जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणलें आमी बगया. आमी जेजून पयस गेल्यार जेजू आमकां कुमक करता म्हणलें एक बरें चिंता आमच्या मतींत आमी हाडया. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ,
ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀವೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀವೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಓ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಓ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 Makahala pa na ni Bernino. Amkan Jesus son konin suna. आमचे संतोषांत आमी करच्या मोज मस्तींत भागीदार जावंक आमचे सर्व भाव भयणी आसात इश्ट मंत्र आसात जाल्यार अप्रूप आमच्या कश्टांनी कोणी भागीदार जाता जाल्यार दोग्यात एक जावन आमचे मात्र बरे व्यक्ती आसतात जाल्यार जेजू जावं कश्ट जावं दूख जावं संतोष जावं निरासपण जावं रडणे जावं विलाप जावं घाई जावं कितेंच आमच्या जिवितांत घडटना आम्हा हर एकल्यांक तो आसरो दिता कित्याक ताणें म्हळां संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमकां
तुमचे सांगात आसतलो. तुमची आवय तुमचे बापय तुमकां सांडल्यार हांव तुमकां सांडचो ना. तुमच्या जिवितांत कश्टांत तुमी विशेव घेवंक आसात तर म्हज्या लागीं हांव तुमकां विशेव दितलो, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. भावान आनी भयणीनो, जितू तें आसचें तें काळीज बोळें आनी खालतें जाल्यार कितले पटी त्या सोजेरांनी तोपल्या बलये बरी आमी ताच्या काळजाक आमी कितले पटी आमच्या पातकां दवरीन ताका तोपलां. कितले पटी ताच्या काळजांत रगात आमी वारयलां. सोजरांनी बऱ्याक जेजूच्या काळजाक तोपलें, कित्याक म्हळ्यार ताच्या अमोलीक रक्तांतल्यान आमी हर एकल्यांक सगळो संवसार हे जेजून धुवन काडलो. परत परत आमी आमच्या सुखीद्वारे खोटेपणाद्वारे ताच्या काळजाक आमी बाल्ली आनी थोपता मोगाच्या न्हू. जेजू जिवांत आसतनाय कश्ट, मरतनाय ताका निसायकी कश्ट जागोच दिवन आमी ह्या संवसारार कोणाच्याच पोंडांत आमी ताका पुरलें. पुनर्जीवन जावन आज ह्या ल्हानशा सक्रामेंत उंड्यान तो चिरडोन आसा. इतलो अगाध जेजू, इतलो मोगान भरलो जेजू, इतलो काकुळतीन भरलो जेजू आज कसो आमचे खातीर एक ल्हानच्या उंड्यान चिरडोन रावतलो मोगाचें न्हू. सबारपडी आमी ताका त्या टॅबर्नाकलांत एक सुरत सोडला. आमकां वेळ मेळटना ताका भेट करचें, आमकां जाय जातना ताचे कडेन मागचें, आमकां जाय जातना ताचे दिंबेर पडून साश्टांग प्रणाम करचें, आमकां जाय जातना दुखां गळोवची. जेजूक जाय जातना आमी केदाळाय मेळ्ळ्या गे. जेजू आमचे बरीच मनीस न्हय गे. जेजून आमचे बरीच सगळे एका मनशान सुसले कस जेजून सोंसल्यात मोगाच्या न्हू. कुर्साक कश्टांक अर्थ दिलो म्हळ्यार आमच्या जेजून आमच्या देवान मात्र कोणी दिवना. उरल्या धर्मांत आमी पळयता तर कश्ट करतात तर पातकां आदार तर तांकां जिवेशी मारतात. पळया तांच्या देवांक, जाल्यार आमचो जेजू कश्टांक अर्थ दिल्लो, पातकां आदारतना पातकां बगसिल्लो. त्या रूख काटाक कितेंच अर्थ ना, त्या रूख काटाक ताणें एक अर्थ दिला. आज आमी सदांच आमी क्रिस्त आमच्या घोमट्यान घालून भक्तीपणीन भोंवता. भावान आनी भयणीनो, इतलो मोगाळ जेजू आमच्या सांगात आसतना खंडीसावणी आमची हर एक मागणी तो आयकता. सबार सावन आमचे कडेन मागोंक सांगलां. सांबरो एक बरें घर बऱ्या रितीन, घरचें काम बऱ्या रितीन जावचे खातीर मागोंक सांगलां. सबारपडी आमच्याच कुटुंबाच्या मनशांनी तांच्या बऱ्या भलायकी खातीर मागोंक सांगलां. सर आमची गरज विनवन ताच्या मुखार जेजू मुखार आमी दवरया. सगळें आमचें जिवीत जेजूचें एक आशिर्वाद जावन आसा. सगळें आमचे कुडीर आसले विश्वेस जेजूचें बेसांव जावन आसा. सर विश्वे जेजूक आमी समर्पण दिवया. कान, दोळे, नाक, हात, आमची कात हें सर्व जेजूक समर्पण दिवया. सर फुडें ह्या इस्व्यांत आमी खोटेंपण आदारता, खोटें पळयता, खोटें उलयता, खोटें आयकता, खोट्याची रुसाक आमी सागता. जिजून दिल्लें तें पवित्र जिवीत, जिजून दिल्लें तें पवित्र विस्वे आज आमी होगडायल्यात. भावान आनी भयणीनो, सबारपडी सबाराच्या जिवितांत केदळ आमी आमची पातकां रडटा, पातकांच्या बॉक्सांनी आमी मागता. आमची अर्द्याक अर्दी पिडा गुण जाता, अर्द्याक अर्दी आमकां मोतीक समाधान मेळटा. आज जेजू कडेन सर आमचें उणेपण वळखून घेवया. दिंबेर आमी पडया. जेजू जावन दी आमचो आसरो मोगाचो न्हू. कितलोय पावस आयल्यार, कितलें वारें वादळ आयल्यार, कितले आमी उदकांत बुडल्यार, कितले आमी निसांतान जाल्यार, कितल्या कश्टांत आमी आसल्यार, ह्या संतोशाच्या उत्तुंगाक आमी चडल्यार जेजू आमचो आसरो जावन दी. ताका सून कोणायक आमी अवलंबीत करचें न्ही, अवलंबीत जावचें न्ही. तर ह्या जेजू कडेन विनंती करया. आमचे हर एक गरजो आयकोंक, आमच्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद वचूंक, आमकां हर एकल्यांक बेसांवांनी बरोवंक.
Salmono, Giono, morta munasir, mela upranti, Jesus samso asro saundi. त्या जेजूच्या आशीर्वाद आमी घेवया, साल्वासो आमी जोडया, आमचे सर पिडा शिडा ह्या जेजूच्या आशिर्वादान घेवन जावन दी, आमकां हर एकल्यांक बरी भलायकी मेळोवन दी, आमचें तें आसा कितें उणें पण तें सर्व जेजू वर्त्या मापांनी भरती करून दी. ह्या जेजूचे आशिर्वाद पडोवन दी, हांगा सोंबल्या आमा हर एकल्यांचेर, आमच्या भुरग्यां बाळांचेर, आमच्या आवय बापायंचेर पिडेन ह्या प्रायेक लागून घरांनी आनी तशेंच हॉस्पिटलांनी कश्टोनासच्या सर उतार प्रायान भरलेल्या सर आमच्या वडिलांचेर जेजून जिविताक अर्थ दिल्लो. आज आमी सबार रितीन आमचें जिवीत वगडायता आमच्या कुशे प्रकारे, जाल्यार जेजू उडासतोरा बरो गवळी शेळ्यांक तो फाटी हिंडाक हाडटा, सुकोन गेल्ल्या शेळ्यांक. आज आमी ताच्या हिंडांत रिगया, ताचे थावन साल्वासांव संतोश आमी जोडया, ताचो मोग आमचो करून घेवया, ताची काकुळट आमची करून घेवया, ताचे बोगसाणें आमी घेवया आनी हेरांक दिवया. सर ताचें बेसांव आमचे वयर आतां पडोवन दी म्हणून दिंबेर पडोवन श्राश्टांक प्रणाम करन, ताचे कडेन विनंती करन, दुखां गळोवन मागया. Jesus जावन आसा आसरो हें गीत आमी गाता आसतना ताका श्रश्टांक प्रणाम करन, ताचें सर्व आशिर्वाद आमचे वयर आमी वतून घेवया. నీ నన్న ఆశ్రయము, నీ నన్న కోటెయు, నీ నన్న ప్రాణనాథ, నీ నందేవా, నీ నన్న ఆశ్రయము, నీ నన్న కోటెయు, నీ నన్న ప్రాణనాథ, నీ నందేవా. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ, ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀನೆ ಸರ್ವವೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ. ನೀ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕನು, ನೀ ನನ್ನ ವೈದ್ಯನು, ನೀ ನನ್ನ ಸಂತೃಪ್ತಿಯು,